लोकसभाच्या इलेक्शनाची कॅम्पेनिंग कशें चालू त्याच्या बद्दल तुम्ही सांगचे बोथ द सायड. लोकसभेच्या इलेक्शनाची कॅम्पेन बऱ्या भशेन जाता. उत्तरेंत भाऊचे पर्सनल कॉन्टॅक्ट गांवांनी आसा, पक्षाचे कार्यकर्ते गांवांनी आसा, पक्षाची संघटना गांवांनी आसा. सो उत्तरेंत सामको फूल फ्लॅज चल्ला. आनी त्याच भशेन दक्षिणेंत पक्षाचे कार्यकर्ते फूल दक्षिण गोंयांत आसा, पक्षाची संघटना आसा. कॅन्डिडेटाचे आतां आउटरीच प्रोग्राम जो आसा मिसेस डेपोचो तो प्रत्येक गांवांत, दक्षिणेंतल्या प्रत्येक गांवांत आउटरीच प्रोग्राम चल्ला. सो बेसिकली नॉर्थान तशें सावथान आमचे दोनूय कॅन्डिडेट आनी पक्ष संघटना आनी बरोबर काम करून जाता तितल्या लोकांक पर्यंत पावपाची जी मोहीम आसा ती चालू आसा आनी प्रतिसाद बरो आसा. लोकांक बेसिकली पंतप्रधान मोदी परते देशाचे प्रायम मिनिस्टर जाल्ले जाय. मोदीजीचे जे विकसीत भारताचे स्वप्न आसा ते विकसीत भारताच्या स्वप्नाच्या वरवीं वो देश एक प्रगतीशील देश जावन सुपर पावर जावचो म्हणून प्रत्येक गोंयकाराक दिसता. जशें देशवासियांक दिसता तशें गोंयकाराकूय दिसता. म्हणून प्रत्येक गोंयकार जांचे देशा विशयी जे हें आसा ते प्रकट करपा खातीर तांणी भारतीय जनता पक्षाक मत मारतले हें तांणी ठामपणे निश्चीत केल्लें आसा अशें जाणवून येता. तर 2 दीस फाटीं इंडिया अलायन्साचे कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला, नॉर्थाच्यान खलप आनी सावथाच्यान कॅप्टन विराटो. त्याच्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें दिसता? ही इंडिया अलायन्स म्हणजे कितें आसा तर इंडिया अलायन्स इज लायक अ मिथ. बिकॉज तुम्ही जर पळयत जाल्यार पंजाबाक आप आनी काँग्रेस एकामेकाचें तोंड पळयता पूण दिल्लीन वता आनी हात धरता एकामेकाचे. केरळाक CPM आनी काँग्रेस एकामेकाचें तोंड पळयता, दिल्लीक वता आनी एकामेका बरोबर हात वयर काडटा. बेंगॉलान TMC आनी काँग्रेस एकामेकाचें तोंड पळयता, दिल्लीक वता आनी हात वयर काडटा. सो हे इंडिया अलायन्साचें जे राजकारण आसा ते राजकारणाक अर्थ ना आनी लोकांक कळून गेल्लें आसा की ह्यो थोड्यो ज्यो डायनेस्टीक फॅमिली रन एंटरप्रायजीस आसा ज्या डायनेस्टीक पार्टीक लोकांनी हाजे पयलीं खूब टायम रिजेक्ट केल्लो आसा तेच परते एकठांय येवन स्वताच्या सर्वायवला खातीर तांणी ती कितें इंडिया अलायन्स म्हणून केल्या. ताका कांय मतां पडपाची ना कित्याक लोकांचे बारीक पळयल्यार एक इच्छा आसा की पंतप्रधान मोदीजी परते देशाचे पंतप्रधान जावचे हे क्लियर दिसता. सो द इंडिया अलायन्स म्हणजे इज एन एसोसिएशन ऑफ पॉलिटिकल एंटरप्राइजेस विच आर डायनेस्टीक इन नेचर, विच आर फॅमिली रन एंटिटीज. ते देशाच्या लोकांनी भायर आयिल्ले आसा. सो तांचो आनी एक अटेम्प्ट कसो पूण त्या अटेम्प्टाक कांय अर्थ ना, तो फेल जातलो काय ना. गोंयांत जर तुम्ही म्हाका विचारत जाल्यार गोंयांत पळय तांचे कडेन 13 लिस्ट तांची आयली काँग्रेसीची आनी 13 लिस्टांनी तांकां कॅन्डिडेट गोंयांत दिवपाक जमलो ना. ताजे वयल्यान कितें कळटा तांचे कडेन कॅन्डिडेट ना अशें न्ही. कोणाक तरी तिकेट दिवपाक जाय दिलें आसतलें. यतीश्वर तुवें म्हटलें कोणाक तरी तिकीट दिलें पण आयज जेन्ना जेंकां तिकीट दिलें ते उठ्ठा आनी BJPचे कॅन्डिडेट टिका करता. तुमी कशें पळयता? ऑलरेडी BJPचे कार्य आसा पळय देशाच्या बाबतींत गोंयच्या बाबतींत ते सगळ्यांक दिश्टी पडटा. केंद्र सरकाराच्या आधारान, केंद्र सरकाराच्या इनिशिएटिव्हान, राज्य सरकाराच्या डिसिशनान, राज्य सरकाराच्या धोरणा अंडर, राज्य सरकाराच्या कार्या अंडर केंद्र आणि राज्य सरकार दोगूय जाणां मेळून गोंयांत कितलो डेव्हलपमेंट जाला पळय वो सगळ्यांक दिश्टी पडटा. तुम्ही पळया नॅशनल इन्स्टिट्यूट्स आणि नॅशनल इन्स्टिट्यूशन्स गोंयांत कितली आयली. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्स आयले, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स लॅबॉरेटरी आयली, मागीर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आयले, गोंयांत IIT अलॉट जाली, मागीर मोपा एअरपोर्ट जालो, मागीर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा आयले, आयुष हॉस्पिटल. कितले तरेचे प्रोजेक्ट आयले इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या संदर्भात घेया. तुमचो जुवारी आमचो पूल आयलो, मागीर मनोहर पर्रीकर सेतू आयलो काणकोणा. अशे मेगा प्रोजेक्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चराचे आयले. रस्ते पळया कितले रस्ते नवे आयले, व्हडले आयले. सो बेसिकली इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या संदर्भात पळया, मागीर इन्स्टिट्यूशन नॅशनल इन्स्टिट्यूशनाच्या संदर्भात पळया, टेक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंटाच्या संदर्भात पळया देश खंय पावलो तो.
गोंयचे बेसिकली गोंयचे लक्ष केंद्र सरकाराचे कितले मायन्यूट आसा, कित्याक गोंय हरशीं धाकलें राज्य म्हणल्यार प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्यूट्स केंद्रान गोंयाक अलॉट केले. गोंयचे नांव वाडचें म्हणून IIT, NIT सारखे प्रकल्प गोंयांत आयले, आयुष हॉस्पिटला सारखे प्रकल्प आयले. हातूंत कितें कळटा की केंद्र सरकार आनी गोंय सरकार टँडम काम करून, हातान हात काम करून बरे बरे प्रोजेक्ट आयले, लोकांक दिश्टी पडटा, लोक एप्रिशिएट करतात. आनी ह्या खातीर मत जें आसा लोकांचें तें डेव्हलपमेंटाक आसतलें. आनी डेव्हलपमेंटाक मत मारप म्हणल्यार मोदी सरकाराच्या नेतृत्वाच्या अंडर, मोदीजींच्या नेतृत्वा अंडर सरकार परते हाडप हे लोकांक बेस बरें खबर आसा. लोक उलोवन दाखयता. आयज खंय तरी इंडिया अलायन्साचे जे नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट आहा तुमचे कॅन्डिडेट चॅलेंज करता डिबेटी खातीर या विकासाच्या वयर उलोवया म्हणून हांवें सांगलें तुमकां विकासाचो. हांवें तुमकां इन्स्टिट्यूशनां, इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें वाचून दाखयलें. काँग्रेसीच्या कार्यकाळांत कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी कितें आयिल्लें तें सगळ्यांक खबर आहा म्हणून लोकांनी तांकां रिजेक्ट केलें. सारकें न्ही? सो बेसिकली दोळे फक्त कोण टिका करता तर दोळे उगडे करून फक्त पळोवपाक जाय गोंयांत कितलो डेव्हलपमेंट जाला इन्स्टिट्यूशनाच्या बाबतींत, इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बाबतींत, प्रकल्पांच्या बाबतींत हें फक्त पळोवपाक जाय. आतां कशें आसा, कोण जर दोळे धांपून उलोवंक सोदता, ना पळोवन as if wants to sort of live in denial, it's up to him. But all I can tell you is that the kind of attention and development which Modi ji has undertaken, and state under the leadership of Dr. Sawant, center under the leadership of Prime Minister Modi ji, the growth of the state and the growth of the country is there for all to see. You see, people are supporting BJP because they want a developed state, a developed country. काँग्रेसीचे क्रिटिसाइज करता म्हणटा पळय ताका काय अर्थूच ना. कित्याक पळय, आय लुक एट इट लायक दिस, 13 लिस्टांनी तांकां कॅन्डिडेट दिवंक जमलो ना. ताजे वयल्यान तुमकां कळटा की काँग्रेसीक गोंयचे कितली प्रायोरिटी आहा. 13 लिस्टांनी गोंयचें नांव घेवप ना म्हणजे गोंय तांच्या प्रायोरिटीनूच ना हें कळटा. दुसरें कळटा की तांचे कडेन कॅन्डिडेटूय नाशिल्ले दिसता. जाल्यार 12-13 लिस्टांनी कॅन्डिडेट ना येवप म्हणल्यार कितें? आतां कोणाक तरी दिवंक जाय न्ही. इलेक्शन म्हणटकच कोणाक तरी ते घालतले अशी परिस्थिती तांची. जेन्ना तुम्ही म्हणटा की तेंचे कडेन कॅन्डिडेट नाशिल्ले न्ही, कोणाक तरी घालूंक जाय. पण जेन्ना सावथाक तेंचो सिटींग MP आसतना त्यांनी कोणाक तरी न्यू फेस दिलो जो लोकसभा इलेक्शनाक पडलो आणि ते जाय दुट्टान तुमच्या कॅन्डिडेटार टिका करता. कशें पळयता ऑलमोस्ट तें तुका सांगलें न्ही, ते टिका करता पळय ती अर्थहीन टिका. कित्याक तांचो जेन्ना उत्तरेक कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो पळय तांचोच एक कोण एस्पिरंट आशिल्लो ताणें तांकां घरचो हेड दिलो. कित्याक ताणें सारकें पाडो वाचलो तांचो. आतां दक्षिणेनूय तशेंच तांच्याच स्वताच्या कार्याच्या अंतर्गत तांणी सांगून दिलें की तांणी म्हाका दिसता व्हडलें कांय करूं ना दक्षिणेक म्हणून तांणीच आपल्या हातूंतल्यान दाखोवन दिलें. सारकें न्ही? सो पळय टिका म्हणटा पळय ती अर्थहीन टिका आसता पळय ताका कांय तथ्य नासता. टिका जर पॉलिटिक्सान टिका करपाक जाय ताका मातशें अभ्यास करून तथ्य आशिल्ली टिका करपाक जाय. आनी कांयचें काय उलयलें म्हण ताका अर्थ ना. सो तेंचे काय लिडर्स तुमच्या लिडर्सांक डिबेटी खातीर चॅलेंज करता. जे न्यू पक्ष आयले ते ऑलमोस्ट पण पुन्हा चॅलेंज करता. कशें पळयता? लक्षा पळय न्यू पक्ष जे लीडर फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट जे लीडर आता श्रीपाद भाऊ सारको एक व्हड लीडर जो सतत 5 टर्म पार्लमेंटाक जिखलो आणि 6व्या टर्माक लोकांच्या प्रेमान लोकांच्या मतावरवी परत जिखपाचे हाजेर आसा हें सामकें कळटा. ताका आतां चॅलेंज कोण दिता? जो मनीस पडत आहा ताका अर्थ ना न्ही. हांव नांवां काय घेना कित्याक लोकांक खबर आहा न्ही. लोक सगळे जाणा श्रीपाद भाऊ 5 टर्म कित्याक जिखून आयलो. 6व्या टर्माक श्रीपाद भाऊ कित्याक जिखून येतलो हें जाणवता. कित्याक जाणवता? ताणें केंद्र सरकाराच्या वरवीं आनी राज्य सरकाराच्या पालवान कितले प्रोजेक्ट हाडले. तुमकां सांगलें हांवें आयुष हॉस्पिटल घे, कितले व्हडले व्हडले कोस्टल हो आमचो वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट घे, बरे बरे प्रोजेक्ट आयले पळय. लोकांक जाय कार्य, लोकांक जाय डेव्हलपमेंट. एक गोष्ट क्लियर आसा की गोंय फुडें वचपाक जाय.
देश फुडें वचपाक जाय. आणि आयच्या दिसा देशांत बारीक जर पळयत जाल्यार मोदीजींची लिडरशिपी अंडर देशाची प्रगती गती मेळिल्ली आसा. इन दी कॉमिटी ऑफ वर्ल्ड नेशन्स दी ग्रोथ ऑफ कंट्री is immense in the Committee of World Nations. Internationally, people are recognizing the rising stature of India. This is there for all to see. So, कोण कितें टिका करता, कोण हे करता पळय, डिबेटीक हांवूय सांगू शकता की बीजेपी जितली डिबेट केल्या पळय, बीजेपी जितलो डेव्हलपमेंट केला पळय, ताचेर हांव सुद्दां डिबेट घेवंक तयार आसा. हाचे ऑपोजिशनाच्या हाका तेजे पोकळ कितें उलयता पळय, तुम्ही चॅलेंज करता पोझिशन. चॅलेंज करपाचो प्रश्न ना, कित्याक तांचे कडेन कांय नाच. चॅलेंज म्हटल्यार तुम्ही आपयता इन तुमची लक्षात घ्या, आमी ओपन आसा. आमचो डेव्हलपमेंट मॉडेल जो आसा, डेव्हलपमेंट जे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आसा, हे सगळ्यांक दिश्टी पडटा सारकें. ऑपोजिशनान जेन्ना ते रुलींग आशिल्ले तेन्ना कांयच करूंक पावले ना, हें सगळ्यांक खबर आहा. हे सगळें आमी लोकां समोर ऑलरेडी दवरलां, तेन्ना आमी दवरपाक आनी एकदां दवरपाक तयार आसा. सो काय प्रॉब्लेम. सो तुमकां चान्स मेळ्ळ्यार तुमी डिबेटीक रेडी आसा? ऑफकोर्स, वाय नॉट. डिबेट to show how well the state government, how well the central government, how well our MP from the Lok Sabha has performed, how much of central attention has been this in Goa, how many of central good projects have come into Goa, how much of infrastructure has been developed in Goa through central funds. All of it is in public domain. If you want me to show it to you through a debate again and to the people again, why not? Ever ready. But then again, I will tell you, criticism should not be hollow. Criticism should be studied. You see, when Congress was in power, they could not do that Zuari Bridge. Center was Dr. Manmohan Singh. Correct? Why they couldn't do that Zuari Bridge? Under Modi ji, you see a wonderful architectural marvel, not just a simple bridge, but you see a architectural marvel. So development, I can just tell you in one simple way. तुका जर development हे कळपाक जाय जाल्यार काँग्रेसीक 10 वर्सां मनमोहन सिंग जीच्या अंडर जे 10 वर्सां केंद्र सरकारांत आशिल्ले तांकां एक जुवारी पूल करपाक जमलो ना. आणि मोदीजींच्या सरकाराच्या अंडर कितलेशेच पूल, जुवारी पूल धरून जाले. सो हे सगळे आसा, तरातरांच्यो स्किमी, तरातरांचे बेनिफिशियल इनिशिएटिव्स गरिबां खातीर, महिलें खातीर कितले जाले. काँग्रेसच्या टायमार खंय आशिल्ले. आज देशाची जनता जी बीजेपीक आकर्षित जाल्या, मोदीजींच्या लिडरशिपीक आकर्षित जाल्या, ती परफॉर्मन्सा खातीर न्ही. पीपल वॉन्ट डिलिव्हरी ओरिएंटेड गव्हर्नमेंट जे मोदीजीन प्रोवायड केल्लें आसा. People want growth of the state. People want development of the state. आणि होच मोदीजींचो विकसित भारताचो जो अजेंडा आसा, तोच अजेंडा घेवन आमचे दोनूय कॅन्डिडेट, आमचो पक्ष उत्तरेक आनी दक्षिणेक लोकांक मेळत आसा. आनी लोकांचो बरो प्रतिसाद, बरें प्रेम आमच्या कॅन्डिडेटाक मेळटा. आनी दोनूय कॅन्डिडेट बऱ्या हँडसम लिडान जिखतले हातूंत दुबाव. तुम्ही म्हणटा तुमचे दोन्ही कॅन्डिडेट हँडसम लिडान जिखतले. काँग्रेस खंय तरी भंय जालो दिसता. कोणाक? काँग्रेसीक इंडिया अलायन्सेक. काँग्रेस खंय मायक्रोस्कोपाच्या अंडर सुद्धा पहिल्यार दिसना. खंय काँग्रेस इज कशा जाणा माय पळय. लास्टाक जेन्ना MP लोक निवडून हाडटा पळय, तेन्ना लोकांच्या तकलेंत कितें आसता की बरे प्रकल्प MPLADच्या माध्यमांतल्यान आपल्या गांवांनी येवचे, बऱ्यो स्किमी केंद्राच्यो राज्यांत पावच्यो, बरे जे केंद्राचे हे आसा प्रोजेक्ट्स आसा ते गोंयांत येवचे, अशें सगळें आसता न्ही. आनी ते सगळे जर पळयत जाल्यार श्रीपाद भाऊचे हांव एग्जाम्पल दिता तुमकां. MPLADच्या फंडांतल्यान श्रीपाद भाऊन कितल्या गांवांनी प्रकल्प हाडले, कितल्या गांवांनी हाडले. कम्युनिटी हॉल आसूं, मागीर तुका बारीक बारीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑगमेंटेशन मेजर्स आसूं, कितले तरेतरेचे प्रकल्प आयले बारीक बारीक. म्हणजे मोठे हांवें तुका सांगले आतां व्हडले नॅशनल इन्स्टिट्यूशन्स आनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट्स, पूण बारीक बारीक MPLADचे प्रकल्प सगळ्या उत्तर गोंयच्या गांवांनी ऑलमोस्ट आयले. सो लोक जेन्ना मत मारूंक वता पळय, लोक सगळे चिंतून मत मारतात.
आज जो तुका प्रतिसाद दिसता पळय गोंयांत भाजपाच्या कॅन्डिडेटांक जे प्रेम मेळटा पळय ते कित्याक मेळटा? लोकांक जाय हे जे डेव्हलपमेंट आणि जो ग्रोथ स्टोरी जी आसा ती कंटिन्यू जाल्ली अंडर मोदीजीज लिडरशीप. म्हणून लोक बीजेपी गव्हर्मेंटाक परते हाडूंक सोदता, परते हाडपाचो निश्चय केला. दिश्टी पडटा. थँक्यू सर. थँक्यू. थँक्यू.